मोगाच्या भाऊ भयणीनो खाल थावन आज पर्यंत येतोळ पर्यंत कुटुंब म्हळ्यार कितें कुटुंबाचो संतोष म्हळ्यार कितें ह्या विशयांत आमी चिंतून आसा ध्यान करून आसा नियाळ करून आसा आज थोडे संगती हे कुटुंबा जिवीत संतोषान राखचे खातीर कसले संगती आमी उडासा धरी जाय आनी कसले संगती आमच्या मोतीन जागोन दवन त्या प्रमाणे जियेचे म्हण थोडे आमी चिंतना आठवया पयलें जावन आमकां आयकोंक मेळचें जावन आसा लग्ना विशयांत नव्या सल्लांत आसची एक विशेष काणी काना शाराचें लग्न माटोव काना शाराचो लग्न माटोवन कितें जालें थंयसर वायन उणो पडलो न्ही गे वायन उणो पडलो पळया मोगाच्या भाऊ भयणी तुमचें काजार जालां काजार जाल्यार सुरवेर नवीनच काजारी आसतना सगळें वायनच वायन वायन सगळ्यांक पिवंक बरें न्ही गे गोडसाण उदकाक रूच ना वायनाक रूच आसा ते देखून सगळो वायनच वायन बारी संतोष बारी गोड पुरा बरेंच वायन म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार वायन म्हळ्यार संतोष आमी सद्दां वायन पियेता गी ना तान लागल्यार वायन पियेता गी ना वायन पियेनासतना जिवंक साद आसा गी आसा वय पूण उदक पियेनासतना जिवंक साध्य ना न्ही गे 2 दीस रावये 3 दीस उदक पियेनासल्यार डिहायड्रेशन जाता न्ही गे म्हळ्यार उदक आमकां जिणयेची गरज वायन जिणयेची गरज न्ही वायन खाली आमकां संतोष जाल्यार चियर्स म्हणूंक मात्र न्ही गे संतोष वांटून काणी घेवं अशें काजार नवें नवें जाल्ल्या वेळार पुरा वायनच वान पुरा संतोषच संतोष पूण काजाराचें जिवीत मुखारसून वता आसतना हनीमून मुक्त जाल्ल्या उपरांत रोमांस मुक्त जाल्ल्या उपरांत भुरगीं आयिल्ल्या उपरांत राठावळे आयिल्ल्या उपरांत टेन्शन आयिल्ल्या उपरांत एकामेका झगडें सुरू जाल्ल्या उपरांत एक 4-5 वर्सां उपरांत येता वायन पुरा मुक्त जाता उदक मात उरलें कांय ना न्ही गे वायन पुरा मुक्त जालो आतां उदक मात उरलां आनी त्या उपरांत मोगाच्या भाऊ भयणीनो आमची जिणी खाली उदक मात्र जावन नजो आमची जिणी उदक मात्र जावन नजो म्हणल्या खातीर थंयसर जेजूची गरज आसा जिणयेंत आसलें तें उदक परतून वायन करून बदलच्याक मोगाच्या भाऊ भयणीनो आमचे काजार तुमी जावचे काजार ही जिणयेची गरज न्ही जिणयेची गरज म्हणून काजार जावचें जाल्यार ताका अर्थ ना ताका फायदो ना काजार जावन आसा जिणयेचो संतोष मोगाचो संतोष आमचो पापा फ्रांसीस म्हणटा मोगाचो संतोष ते देखूनच वांजेलांत म्हळां जेजून उदक खाल्लें वायन करून बदललें ते मुसर लग्न जिवीत म्हळ्यार एक सामाजीक गरज म्हण आसली सामाजीक गरज मनशान एका चेड्यान एका दादल्यान एका स्त्रियेन सांगात येवन जिये जाय आनी तांणी कुटुंब बांदून हाडी जाय तांणी लग्न जावन तांकां भुरगीं जाय जाय संतत वाडा जाय हे सर्व तांच्या समाजाची गरज आसली पूण हे समाजाची गरज आसली जेजू क्रिस्तान येवन ते उदक आसलें वायन करून बदललें समाजाची गरज आसली जिणयेचो संतोष करून बदललो देखून मोगाच्या भाऊ भयणीनो तुमचे काजार खाली सामाजीक गरज न्ही सामाजीक सांगाता येवचें न्ही एक सामाजीक कार्य न्ही बगार एक सक्रामेंत आमी म्हणटा कित्याक थंयसर संतोष आसा संतोष तुमच्या सांगातपणाचो संतोष जेजू तुमच्या सांगात आसा म्हणलो संतोष तुमी दोगी एक जाल्यात म्हणून आनी मोगाच्या भाऊ भयणीनो ह्यो संतोष तुमकां सदां काळ उराचे जाल्यार भोव मुख्य काळ म्हळ्यार तुमचे जिणयेंत जेजू केंद्र स्थान जाय जाय लग्न जिणयेंत जेजू केंद्र स्थान जाय जाय तुमी हांगासर तुमची काजार ती कपला तुमी एकामेकाक वाचता आसतना एकामेकाक तुमी भास दिता आसतना तुमी उतरां सांगिल्लीं सुखांत तशें दुकान म्हणून आनी एकामेकाचो उजवा हात तुमी धरलो न्ही जर्मन देशाक तुमी गेल्यार थंय एकामेकाचो उजवो हात धरल्या वेळार याजक येवन ताचे स्टोल हे स्टोल म्हणटा हे स्टोल खाण त्या दोगूय जाणांनी एकामेकाचे हात धरल्याच्या भोंवतणी ते स्टोल तो रेवडायता अर्थ कितें गे म्हळ्यार हो मोगाचो बांद एकामेकाक तुमी दिल्ली भास देवान आपल्या मोगान गांठावन सोडल्या हाचो अर्थ अशें जावन आसा देवान आपल्या मोगान तुमचो बांद तो गांठावन सोडला देखून जर तर तो मोगाचो बांद शाश्वत उरा जाय जाल्यार केंद्र स्थान मेळा जाय जेजूक जर तर तुमच्या जिणयेंत केंद्र स्थान तुमच्या लग्ना जिवितान केंद्र स्थान जेजू जाल्यार तुमच्या लग्ना जिविताक कांयच बदाकच ना कांय येवंक सादना कच्चेलें व्हडलें तुफान जाल्यार येवं दी तुमचें लग्ना जिवीत पडचें ना आमी आयकता हांव किर्तन 120 आनी 7 उतरां 1 उतर 1 तावन 2 अशें म्हणटात जर तर देव बांदप बांदिना जाल्यार बांदप्यांनी करचो या वावरड्यांनी करचो वावर व्यर्थ जर तर देव तुमचो मदलो एकवट आपल्या मोगान गांठोवन धरिना जाल्यार मोगाच्या भाऊ भयणीनो तुमचें लग्न जिवीत सार्थक जावंक साध्यच ना
ते देखून लग्न जिवेतान पयलें केंद्र स्थान जावन आसा देवाचें, जेजूचें. आनी जर तर जेजू तुमच्या जिणेंत आसा जाल्यार हर एक प्रॉब्लम पयस जाता. तर केंद्रस्थान जेजूक आमी कशें दिवं येता? कशें दिवं येता? मागणें. जर तर तुमी सांगाता मेळोन मागतात, आवय बापाय सांगाता मेळोन, घोव बायलां सांगाता मेळोन सदां एकामेकाचो, जशें तुमी तुमचे खाजारी जिणेचे पयलें घडीत एकामेकाचो हात धरून देवा मुखार एकामेकाचो हात धरून तुमी भास दिल्ली. सुखान तशें, दुखान पिड्यान तशें, भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो, विश्वासी रावतली. सगळ्या म्हज्या मनान, सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुजो मोग करतलें, तुका मनान लेखतली म्हण भास दिता म्हण तुमी सांगिल्लें देवा हुजीर. तो धरिल्लो हात सदां न्हीत तुमी एकामेकाचो हात धरून देवा मुखार रावूंक आसा. कितलीं जाणां आमी घोव बायलां सांगाता रावन हात धरून देवाक अर्गां दिता. देवा आमकां एक सांगाती जावन तुवें जोडिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता म्हण आमी आज म्हणसर मागणें मेळांगी. आसतोन म्हणून सुरू आरंभ करा. देवा मुखार तुमी धरलो आहा तो हात हर एक दीस देवा मुखार तुमी हात धरून धन्या देवा अर्गां दिल्यार जेजू तुमच्या जिणयेन केंद्र जावन आसतलो आनी तुमच्या जिणयेक कसलेंच बादाक येवचें ना. तुमच्या मोगाच्या बांदाक कसलेंच बादाक येवंक साध्यच ना. आनी सांगाताच दुसरें जावन आसा मागणें मात्र मी देवाचें उतर. हांवें काल तुमकां सांगलें ते आमचो पवित्र पुस्तक पयल्या अध्यायातून 11च्या अध्याया पयसर थंयसर 8 आपूण आसा कुटुंबा जिवीत. आनी हे कुटुंबा जिवीत आमी वाजेलांत वायकूंक मेळटा जाल्यार आमच्या कुटुंबा जिवितांत येवचे कश्ट सोडोवंक थंयसर आमकां जबाब मेळटा. आमच्या कुटुंबांत येवचे हर एक कश्टाच्या सवालांक परिहार ह्याच वांजेलांत मेळटा. देखून आमकां हर एकल्यांक पयले आमी कोणा कडेन काही कश्ट आयल्यार पयस जावच्या पयलो ह्या वांजेला कडेन धांवया, पयलो देवाच्या उतरा कडेन धांवया. आमच्या हर एका सवालांक जापी मेळटले. तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन मोबायल आसात न्हू? सडावचो. कितल्या जाणां कडेन मोबायल नात? मोबायलच ना. आमची एकली आंटी मात्र. मागीर सगळ्यां कडेन मोबायल आसात न्हू? सगळ्यां कडेन मोबायल आसात. व्हेरी गुड. आनी सगळ्यां कडेन एंड्रॉयड फोन आसता म्हण चिंता हांव. आतां आजकाल सगळे एंड्रॉयडच न्ही, टच स्क्रीन तशेंच मोबायल आसात वय मो? व्हेरी गुड. सगळ्या वचून तुमच्या कडेन तुमचे म्हणले तुमची म्हणली मुस्तायकी आसा की ना? तुमची मम्मीची मुस्तायकी तुमी घालतात की? या पप्पाची मुस्तायकी भुरगीं पूत घालतात की ना? तुमचीच म्हणली मुस्तायकी आसा न्ही? म्हजीच. हें म्हजें खाबाट, ही म्हजी मुस्तायकी, हे म्हजें मोबायल फोन, ही म्हजी सावी, हे म्हजें बेड, सगळें आसा मो? तुमचें म्हणलें बायबल कितल्या जाणां कडेन आसात? हात वयर करा. प्रेज गॉड. देवाक अर्गां. तुमचेच म्हणलें, कुटुंबाचें न्ही, तुमचें पर्सनल माय बायबल कितल्या जाणां कडेन आसा? कुटुंबाचें म्हण नांव माय बायबल, पर्सनल बायबल. प्रेज द लॉर्ड. तशें मोगाच्या भाव भयणीनो हें गरजेचें. आमच्या कडेन एंड्रॉयड फोन आसा, आमच्या कडेन लॅपटॉप आसा, आमच्या कडेन हर एक कितें आसा. आमच्या कडेन म्हजो म्हणलो एक पाव ल्हान पॉकेट, इतलो व्हडलो बायबल तुमी धरचो नाका, पॉकेट बायबल मेळटा ल्हानसो, तो आमचो म्हणलो आसा. जे देवाच्या उतरांत तुमी तुमच्या कश्टांचेर हर एक सवालांचेर जवाबी सोदूंक साध्य आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, तिसरें जावन आमी भोव गरजेचें कुटुंब सांगाता आसत जाल्यार आमी सांगाता मागोन मागा जाय. सांगाता मेळोन मागा जाय. आजकाल बिजी न्ही, लायफ बिजी. एकलो 8 वरां घरा येता, आनी एकले 10 वरां घरा येता, आनी एकले आनी कितल्या वरां घरा येता. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर तुमी सांगाता मागतात तर तुमी सांगाता जियोंक शकतल्यात. जर तर सांगाता तुमकां सांजेचें मागोवंक वेळ पावना, कळटा आजकाल जिणी तशी आसा, टायमींग पुरो डिफरन्स आसा. सकाळींचे सांगाता मेळोन मागी येत तर सांजेचें मागोवंक जायना. समज आज आमच्या कुटुंबांत न्हवरो 8 वरां येता, व्हंकल 10 वरां येता, ह्या पूत आनी 11 वरां येता, तर सांगाता मेळोन मागचें कशें? सादत ना. पूण सकाळीं सांगातात आसतात न्हू? सकाळीं सांगातात आसता म्हूण तर आमकां सांजेचें मागणें कुटुंबाचें म्हणूंक जायना. सकाळींची मागणी सांगाता म्हूण येत न्ही, सकाळीं आमो रितीर सांगाता म्हूण येत न्ही. मोगाच्या भाव भयणीनो, खंयचो एक वेळ जावं पुरो सकाळीं जावं पुरो सांजेर केदाळा सगळें कुटुंब घरा आसता. सांगाता मेळोन मागणें करा. खंयचें कुटुंब सांगाता मागता तें सांगाता बाळता, हें सत जावन आसा. आनी हें तुमी तुमच्या जिणयेंत प्रयत्न केल्यार जेजू तुमचें केंद्र जावन आसतलो आनी तुमच्या जिणयेचेर कसलेंच तुफान येवंक साध्यच ना. तिसरें, तुमी पिकनिकाक वतात, टुराक वतात, कार्याक वतात, फेस्तांक वतात, संभ्रमाक वतात वय मो? सांगाता गेल्यार कितलें बरें. सगळीं आवय बापाय भुरगीं सगळीं सांगाता मेळोन सांगाता वयचें. आजकाल भुरग्यांक आवय बापाय ओटी येवंक म्हणना, तांकां तांची म्हणली फ्रेंड्सां आसात. अप्रोपोस दी ना म्हणना, फ्रेंड्सां सांगाता वसा जाय. पूण जाता तितलें आवय बापाय सांगाता वचोंक. कित्याक?
प्रयत्न करा. पण एक पटी तुम्ही लहान पहिलो यंग असताना पिकनिका वतालात न्ही. आता तुम्ही कुटुंबाच्या पिकनिक, इगर्जेच्या पिकनिका वतात, संघ संस्थेचे पिकनिका वतात, इस्कॉलाच्या पिकनिका वतात, फॅमिली पिकनिका वतात. त्या तुम्ही किती जण फॅमिली पिकनिका वतात? भारी कष्ट, भारी कष्ट. फॅमिली पिकनिक आसतना हांव तुमकां एक म्हजें एक शिकाप तुमकां. केदाळे म्हणे 6 म्हयन्याक एक पटी म्हणे, केदाळे वचून सांगना करस मस्त जाता समजाता. 6 म्हयन्याक एक पटी म्हणे फॅमिली पिकनिक. दुसऱ्यांक ना नेबर सांगानी पुरा सांगात कुशीच्या गांनी पुरा सगळे काले संतान कुटां मारचें नाका, तुमचे कुटां मात्र सांगाता मेळून पिकनिका वचें. हें भारी गरजेचें. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमी आमचो संबंद कितें जाला म्हळ्यार आमचो संबंद खाली एक कालें गिव एंड टेक. म्हाका तुजी गरज आसा, तुका म्हजी गरज आसा, तसलें जालां. तेतून तशें जावन आमची जिणी आनी पिड्ड्यार पडते आसा. हांव श्रीलंकांत नोविशेट करता आसतना थंयसर एक कुटाम येतलें रवी पिरीस म्हणून. आनी हे कुटाम अशें म्हाका भारी संतोश जातालो. कित्याक म्हळ्यार ती मिसाक ताका त्या गाणा भुरगीं आनी ती घोव बायलां ती 5 जाणां सांगाता मिसा येतालीं. 5 जाणां सांगाता खंयच्या कार्याक वतलीं, खंय वता मार्केटी वताना 5 जाणां सांगाता वतलीं. म्हाका भारी खुशी जावं. हांवें म्हणचें जालें तुमचें कुटाम पळयता म्हाका भारी संतोश. अशेंच तुमी रावा, केर पसर अशेंच रावा म्हण मागतालो. मोगाच्या भाऊ भयण तुमी चिंता तुमचें कुटाम जावंक पुरो 5 भुरग्यां, जावंक पुरो 2 भुरग्यां, एकलोच भुरगो खंय वतना सांगाता. तुमी कशें बघता कसलो संतोष न्ही गे. हर एक कडेन कुटुंब सांगाता जावन वेचें. मोगाच्या बाबा हो जावन असो कुटुंबाचो संतोष, हो जावन असो मोगाचो संतोष. हर एका स्थितीन हर एका गरजान कुटुंब एक जावन जियोवचें, हो जावन असो मोगाचो संतोष. आनी जर तर अशें ना मोगाचो संतोषाक अर्थ ना, मोगाचो संतोषच ना. दुसरें भोव गरजेचें कुटुंबांत कितें गी म्हळ्यार कम्युनिकेशन वर्सस टॉकिंग. इंग्लिशान म्हणटा कम्युनिकेशन वर्सस टॉकिंग. कम्युनिकेशन म्हळ्यार कोत्ताय गे, कम्युनिकेशन म्हळ्यार वार्तालाप, टॉकिंग म्हळ्यार उलोवणें. वार्तालाप आनी उलोवण्याक डिफरन्स कालें म्हळ्यार कम्युनिकेशन म्हळ्यार कालें म्हाका च्या जाय, च्या आयली, हांव भायर वतां म्हण सांगलें. इन्फॉर्मेशन काली खबर सांगचें मात, गरज कितें आहा तें सांगचें मात, इन्फॉर्मेशन हें कालें कम्युनिकेशन. कम्युनिकेशन गॅप म्हणटात तें म्हाका गुर्तू ना तो खंय गेला म्हणून, कित्याक ताणें सांगूंक ना. काली गरज असलें मात सांगचें, कम्युनिकेशन. वर्सस टॉकिंग. टॉकिंग म्हळ्यार कालें उलोवचें बेश्टें, कांय खबर कांय नाका, गरज ना जाल्यार उलोवचें. आजकाल आमचे कडेन आसचें कम्युनिकेशन मात्र. घरा वचून पळया, न्हवरो येवन रांदलें गे वय वाड जालें, वाण जालें, मागीर मागीर जालें आमरे म्हणया गे म्हणया. गरज असलें मात सकाळीं म्हजी तकली पडटा, आं मात्री अंडी जालें, या उदा बाणा उदा तापयलां गे तापयलां नवने जालें. कम्युनिकेशन मात्र आमचें लायफ इज बिकम कम्युनिकेशन ओनली. कालें गरज पडटा तें मात्र, दुसरें कांय उलोवणेंच ना. आनी हाचे वरवीं आजकाल मनोविज्ञान या सायकोलॉजिस्ट म्हणटात काजारां पिड्डार जावंक कारण हें, वी हॅव ओनली कम्युनिकेशन नो टॉकिंग. आमचे कडेन खाली कम्युनिकेशन मात्र आसा, उलोवणें ना. एकामेकाचें उलोवणें म्हळ्यार कालें आप्त, इंटिमेट टॉकिंग. गरजो एकामेकाचे काळीज एकामेका. जर तर आमकां खाली उलोवंक पुरसत ना, खाली कम्युनिकेशन मात्र जायचें जाल्यार ते बँकान गेल्या बरी. बँकान टोकन नंबर 255 हांगा ये आनी पयशे व्हरून वच. ना जाल्यार एअरपोर्टाक गेले, दुबई जाने वाली हवाई जहाज आधे घंटे बाद निकलेगी. ना जाल्यार रेल्वे स्टेशन वचा, मुंबई जाने वाली ट्रेन आधे घंटे के बाद निकलेगी. थंय वचून त्या मिशिनावर तुमकां तसलें कम्युनिकेशन करतले मात्र मनीस जायचे जाल्यार त्या मिशिना कडेन, एअरपोर्टाच्या मिशिना कडेन तांचे कडेन कातर जायचे जाल्यार मनशा कडेन घाला कातर जावचें. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमी उलयसे. तुम्ही प्रत्येक जावन पती पत्नींनी, आवय बापाय भुरग्यांनी उलयसे. यू शूड स्पीक. उलया एकामेका कडेन. तुमच्या काळजाचे अनुभव कितें म्हूण एकामेकाक सांगा. तुमकां कितें भोगता म्हूण सांगा. डोंट जस्ट कम्युनिकेट. आमी काय मनीस, आमी यंत्र न्ही, आमी मनीस जावन आसा. आमकां म्हणली भोगणां आसात, आमकां म्हणल्यार अत्रेग आसात, कितें बरें वायट म्हणून आमकां आसा आनी तें आमी एकामेकाक सांगा जाय. आनी देखूनच सडावो जावन मनोविज्ञान म्हणटात, सडावो जावन सायकोलॉजिस्टांनी म्हणचे घालूंक ते द बेस्ट वे टू सॉल्व अ वेडिंग प्रॉब्लम. एक काजार जोडांत कसलेंय प्रॉब्लम आसा जाल्यार ते सॉल्व करीचे जाल्यार तांकां 1-2 दीस रजेर खंय म्हणून पयस धाडा, कोणी वळख नातल्या कडेन एकामेका कडेन उलोवन दी, अर्दें प्रॉब्लम सॉल्व जाता म्हणून. मोगाच्या भाऊ भयणीन उलयचे. उलोवणें बारी बारी गरजेचें. आमी उलयना आनी तशें जाल्ल्यान आमकां कश्ट जाता. आनी एकामेका उलयना जाल्यार आमी एकामेका आसचे खंय. थोडे जाणां आसात घोव बायलांनी एकामेका तोंडा तोंड पळोवन हांसय नासतना वर्सां जालीं, हांसूंक गुर्तू ना.
काजारा दिसा रडिल्ले अंत पळय ओपसून दिताना ताच्या उपरांत हांसू गुत्तुना हांसचेंत खंय आज रडूनच रडचेंत हांसचें खंय गोते कांय मोबायलार कांय धाडल्यार बायलेन गोवाक एक स्मायली धाडची ताणें तें स्मायली पळोवन ताणें एक स्मायली पाटी धाडची तांचें हांसचें घाली मोबायलार मात्र तोंडाक तोंड पळोवन हांसच ना हांसूं गुच्च गुत्तुना कितलीं जाणां हांसचें विसरून गेला हांसूं गुत्तुना नाजाल्यार चड्ड म्हळ्यार तोंडान स्मायली धाडूंक गुत्तुना जाल्यार ताणीं कालें करता म्हळ्यार LOL म्हणून बरोवप धाडटात LOL म्हळ्यार कालें गुत्ता तुमकां म्हाका गुत्तुनातलें पयलो कालें म्हणून कालें लाफ आफ्टर लावड म्हणून लाफ आउट लावड म्हणून ते LOL म्हणून मात्र बरोवचें हांसना एकामेकाक आमी हांसना हांसूंक गुत्तुना तेतून आमी एकामेकाक हांसूं शिकचें बेश्टे खाले म्हणी जोक सांगा घरा येवन एकामेकाक जोक सांगा आनी पोट्ट हसल्यांत आमचे जिणये एक फावटी हसल्या वरवीं आमच्या जिणयेन 5 सेकंड जिणी वाडटा खंय जर तर आमची 5 सेकंड एकामेका सांगाता जिणी वाडटा जाल्यार कितें हांसूं नजो पोट्ट बरो आसा कांय तोंदरे ना कांय एलर्जी जायना अर्दी पीड आई वता ते देखून मोगाच्या भाव भयण एकामेका पळोवन हांसूंक शिका एकामेका तोंडाक तोंड पळोवन हांसूंक शिका एकामेका थंय जोक उलया काली रांदून आयंगी मीठ घालून आयंगी मिरसांग घालून आयंगी तेंत उलोवच्या की दुसरे कांय जोक सांगा सरदार दिसचे जोक सांगा जोक करतना जाल्यार म्हजे कडेन येवन सर हांव सांगता तुमकां जोक घरा वचून सांगा जोक बारी गरजेचें मोगाच्या भाव भयण एकामेका पळोवन हांसचें बारी गरजेचें केदळ आमी एकामेकाची तोंडां पळोवन हांसता आमच्या मोतींत आसले अर्धे कोडसाण निवड जाता तुमी सांगूंक पुरो कशें हांसचें फादर केदाळा पळयल्यार म्हजो घोव घरा आयल्यार पुरपुरचें सगळो दीस पुरपुरचें तें सामाना हें सामाना उस्त्र इस्त्री घालूं ना तें करूं ना बुतांव घालूं ना आनी खालें करूं ना पुरपुरचें तुमी एक काम करा आज तर पुरपुरूंक सुरू केलें हांसूंक सुरू करा ओ चिंता इका खाण जालां काल मुसर सामान आसलें आज सामान जावना गी तकली म्हणी पाड जाल्या गी व्हडनी आसूं थंय चिंता म्हणटा तुका खालें आसताय गेलें तूं जोर करतना काल हसताय काल्याक हसताय म्हणून तुका जोर करूंक भिये नाका व्हडनी परतून हसल्यार कांय तोद्रे ना 2 फावटी तूं सांगतलो तिसरे फावटी तो हांसूंक सुरू करता म्हाका आतां सामान कोण ना म्हणून ते देखून मोगाच्या बाबा हसचें एकामेका हांसा लाफ इट आउट बेश्टें आमच्या काळजान आमी दामून दवरचें तुमी पळया एक बलून आसता न्ही पुग्गो बलूना भितर वारें बरो कितलें बरें येता बर्न एक दीस ताची कॅपॅसिटी मुक्त जाताना काय जाता बलून फुटून वता आमच्या जिणयेंत जावचें तेंत आमी आमच्या जिणयेंत कांय राग बेजार आयला दामून दवरचें एक दीस वचना फुटून वता मोगाच्या भाव भयणीनो दामून दवरनाका लाफ इट आउट बेटर लाफ इट आउट दॅन बस्ट इट आउट जर तर आमी बस्ट जाल्यार खाल जाता म्हळ्यार आमचो राग भायर येता आनी व्हडलें एक वादळच व्हडलें एक तुफानच आमच्या घरांत येता आनी घर सगळें तुटून वचूंक साध्य आसा ते देखून बेटर लाफ इट आउट हांसून दाखया हांसून सोडा कितले राग आयल्यार हांसून दाखया काले म्हळ्यार हांसून दाखया तूं पिशें म्हळ्यार जोर आसा वय म्हणा हांव ना तुका मांडो सामान म्हळ्यार खंय थोन मेळ्ळें म्हाका हें म्हळ्यार हांसून दाखया कालें करचें तसोच कांय करूंक जायना एकलो एक सायकोलॉजिस्ट टॉक दितना अशें म्हणटलो ते कालें एकलो येवन ताका म्हणलो खंय म्हणजे एक बायल सायबा कालें करचें म्हणून समजना कालें गेल्यार तकलेक वचना ताका खालें करचें हांवें खालें करचें कशें सोंसचें ताका कशें सोंसचें म्हणून तो इसारते आसलो गे ताका हाणें म्हळें खंय कांय बी नाका तुजी बायल तशें म्हणून तुका पळयत आसतना तुका राग येता जाल्यार तिका पळय नाका वयर पळय म्हणलें काल्याक वयर पळोवचें देवाक पळय काल्याक मॅन्युफॅक्चरींग डिफेक्ट जाल्यार मॅन्युफॅक्चराक विचारचें गाडये गड्या कडेन विचारचें न्ही आतां आमी खंयची वस्तू काण गेल्यार मॅन्युफॅक्चरींग डिफेक्ट्स म्हणटा न्ही गे करतना म्हळ्यार ते रचतना कांय उपाद्र जाल्यार आतां अंगडींत खंयची वस्त हाडटा आमी एक यंत्र हाडटा एक मिक्सर हाडटा ग्रायंडर हाडटा ते घरा हाडटाना चलना जाल्यार कालें करता हांव ग्रायंडरा पळोवन राग कालें तुका थकली जावना चलना म्हणटाय गे या अंगडी गेल्यार वचून जोर करताय कोलो माल दिला म्हणून कालें करता आमी अंगडी वेल्यार जोर करता म्हणून तशेंच हे मनशार आशिल्ले देवान न्ही कालें राग आसा जाल्यार देवा सांग कळ्ळें मनशार आसलाय ताचे कडेन राग काडा मनशा कडेन घाल्यार राग काडटात कांय फायदो ना मोगाच्या भाव भयणीनो एकामेका राग काडल्यार आमी एकामेका रागान पडटा जगन पडटा आनी नाचतावन वता बेटर डोंट फायट इट आउट फायट वीथ गॉड देजू कडेन वचून सांगा कसलो मनीस दिलाय ताजी इल्ली म्हणी तकली सामा कर नाजाल्यार म्हजी तकली पाड जाता बारी बरें दोगांयची तकली पाड जाल्यार रगडच ना मोगाच्या भाव भयणीनो रागार जावचें न्ही आमी राग दामून दवरचो न्ही सगळीं आसकतच हांव आसकत तूं आसकत सगळीं आमी आसकत काल हांवें सांगलें वी आर कंपॅटेबल टू इच अदर आमी कॉम्प्लिमेंटरी एकामेकाक कॉम्प्लिमेंट कर एकामेकाक आमी कालें समर्पण दिवन ह्या भरती करून आमी जियेचें एकामेकाचें उणें पण भरती करून जियेचें तितूंत राग हाडून आमी कितें फायदो कांय फायदो ना तिसरें आमी उलयना एकामेका कडेन कित्याक की म्हळ्यार टीव्ही प्रॉब्लम टीव्ही न्हवऱ्याक पळयल्यार टीव्ही पळयचे काल्याक क्रिकेट मॅच आसा 8 घंटे त्या टीव्ही मुखार क्रिकेट मॅच आमचें क्रिकेट मॅच इतलें लांब कालाक म्हणून समजना ते 20-20 2 घंटे आसा कोण हें पळोवचें तितलें लांब ते देखून ते सगळो दीस टीव्ही फाटल्यान न्हवरो वकल जाल्यार ती नवी नवी सिरियल आयल्यात कळ्ळें तें
म्हाका उडास येना कुमकुम भाग्य के आनी काले राव म्हाका येना तेले गाले सिरियल आसात ती पुरा सिरियला तुम्ही पळया ते पळोवच्यान व्हंकले स्त्रियांक ते टीचर ते सिरियल पळयतना कुमकुम भाग्य पळोवंक सास बी बहु ती पळोवंक तेंत पळोवंक तें पळोवन टायम वेस्ट तेतून एकामेका कडेन उलोवंक पुरसोत ना मोगाच्या भाऊ भयणीनो बंद करा टीव्ही 1 घंटो दिसाक 1 घंटो 8 घंटेचे क्रिकेटान 1 घंटो क्रिकेट पळोवचे बंद करा कांय जायना 1 घंटो टीव्ही बंद करना एका बायले ओट्टू भुरग्यां ओट्टू उलोवन रावल्यार 1 घंटे उपरांत टीव्ही पळय स्टार्ट कर गी परतून तेंत क्रिकेट आसता एकलो बॉलिंग घालता आसता आनी 2 जाण धांवून येत आसतात मोदें कांय तोंदरे ना क्रिकेट रावना तुम्ही पळयल्यार पळयनातल्यार क्रिकेट मुखार वता तशेंच ते सास बी बहु ती पळया 7 महिने पळयना जाल्यार 7व्या म्हयन्या उपरांत ते चेडू बायल मनीस रट्टेत आसता कांय तोंदरे ना ताचे रडचे रावच ना तेतून 7 महिने तुम्ही पळयना जाल्यार कांय तोंदरे ना रावया बंद करा एकामेका रावन उलोवंक आरंभ करा टॉक टू इच अदर क्लोज दॅट डम बॉक्स टीव्ही बंद करा गरज ना ते अर्ध्या टीव्ही वरवीं आमची जीडी पुरा फाड जाल्या अर्धे टीव्ही वरवीं कित्याक म्हळ्यार टीव्ही लासचे आवय सुना मध्ये झगडे घोव बायल्या मध्ये झगडे आनी थाणे बायल्यान रडचे इस्ल्यान घोवान रडचे बायल्यांनी रडचे तेही रडचे ते रडचे पळोवन आमी मोत इतले रड्ड्यान भरल्या की घरा येवन घरा रडचे दुसरें खंय येना सो वी आर सायकोलॉजिकली अफेक्टेड नेगेटिव्हनेसेस कम इन टू आवर मायंड म्हणटा आमी ते ऋणात्मक संगती इतले पळयता गी आमच्या माध्यमाद्वारे आमची जिणीच ऋणात्मक जावन गेल्या आनी अशें जाल्ल्या वरवीं आमकां बरें खंयचेंय दिसना आमची जिणी रडण्यांत बरोवन वता मोगाच्या भाव भयणीनो पयरे अंतुतान टॉक टू इच अदर जोक करा एकामेका वांगडा हांसा आनी यू वील लिव लॉंग यू वील लिव हॅपिली मोगाच्या भाव भयणीनो तिसरें जावन आसा लग्ना जिवितांत व्हडली अडखळ अनफॉरगिवनेस बोगसूंक जायना कितलींशीं कुटुंबां आसात बोगसूंकच जायना कितलींशीं पती आनी पत्नी पळयल्यार बोगसिना कालें जाल्यार जावं दी हांव बोगसूंक तयार ना सडाव जावन पळया तुमी सांगताच बरो हांवें बक्षिलां खरें जावं दी बक्षिलांगी ना म्हूण पळयचें जाल्यार कशें गो तें घोव बैलांनी बक्षिलांगी ना कशें पळयचें गो तें तांणी एकामेका झगडटना वचून कान दिया बायल म्हणटा तुवें त्या दिसी म्हाका तशेंच गेल्लें तुवें खेदाळे अशेंत उलोवचें तुजी जीब खेदाळे लांब ही खेदाळे म्हळ्यार खंय दोनायलें बक्षिल्लें जाल्यार उडास आसता जालें मोगाच्या भाव भयणीनो बक्षिना आनी हें बक्षिनांतल्या वरवीं आमचें खाण जाता म्हळ्यार आमचे मोदें आसले ते ल्हान ल्हान संगती आमच्या मोदें जाल्ले चड उणें जाल्ले संगती ते आमच्या गोमट्यान चेन आसल्या भशेन एकाकी एक गुंतवणूक वेता आनी हाका अंत ना जर तर आमकां हे असल्या संगतीक आमच्या मदें असल्या चड उणें जाल्ल्या संगतीक आमी एक फूल स्टॉप घालयचे एक रावयचे जाल्यार खंय म्हणी ही चेन तुटयचे मोगाच्या भाव भयणीनो आनी जर तर आमी चेन तुटयता ही आमचे आदल्या उडासाचे चेन आमी तुटयता आमच्या जिणेंत जायतें बरें जावंक साध्य आसा ते देखून फॉरगेट द पास्ट कितें जालां सोण सोडा आदलें उस्ती नाकात नवी जिणी जियोंक कारपड नवें साव कितें जालां तें जावन गेलें सोडया सान पावल म्हणटा रात पडच्या पयलो आमी एकामेका कडेन राजी जायचे खंय जर तर एका भावा संगी रात जावच्या पयलो राजी जायचे जाल्यार हांव सांगता व्हंकल न्हवऱ्यान राती बेड्डा वयच्या पयलो एक जायचे हें भारी गरजेचें इंग्लीश सायकोलॉजिस्ट एकलो म्हणटा युअर फायट शूड नॉट लीड यू टू द बेड म्हळ्यार तुमी राग काण येवन तुमी न्हिदोक वचूं नजो इट इज नॉट गुड एका जोड्यान बिलकुल तांचो राग तांच्या रुमाक व्हरूं नजो मोगाच्या भाव भयणी भोव गरजेचें कितले बडी बक्षी येत थोडी जाणांनी येवन म्हणचें कितलें बक्षूंचें फादर म्हजो एक घोव पी येता म्हणी पळयल्यार सांगून पुरो जालें आनी कालें बक्षूंचें कालें म्हळें जिजून पेद्रोक 7 पावटिंगी 7च्या 70 पावटी कितले बडी पियेल्यार म्हणी बक्षी ताका जोर कर पियो नजो म्हूण सांग बरें पूण बक्षाणें भोव गरजेचें जर तर काजरी जोड्या मदें बक्षाणें आसा सर्व संपूर्ण जाता सगळें सारकें जाता आजकाल लग्न पुरा तुटून पडून कारण 70% ऑफ द मॅरेजेस आर ब्रेकिंग बिकॉज ऑफ अनफॉरगिवनेस बक्षूंक तयार नातल्या वरवीं खाजारी पुरा जोडीन तुटून पडल्यान मोगाच्या भाव भयणीनो हांव एक दाखलो तुमकां दितां एक जोडें बंबईचें मोगार पडून खासदार जाली आनी कितेंय तांच्या मदें कांय अशें राग नासलो पूण तो चेडो येयलो आवयन सांगिल्ल्या भशेन आसलो आनी चेडू ताजें बिरमोद ताका म्हळ्यार एक जागोतो नासल्या भशेन जालो ताका पिडा आयली त्या चेडवाक पिडा येवन ते गर्भेस्त आसतना पिडा येवन ताका डाक्टरांनी इल्ले पिड्याच्या वेळार ताका घरा येवंक पाटी वचूंक गेले कस जालें ताजें म्हळ्यार मावाड्या वचूंक कस जालें ते कुळार आयले सो ताजें ऑपरेशनांनी पुरो जावंक लागलें ऑपरेशनांनी जावन फाटी वतना लेट जाल्ल्याक घोव इतलो रागार जालो की हांवें सांगिल्ल्या टायमार तूं फाटी येवं न्हय आनी ह्या एका कारणान धरून तो बायलेच्या विरोध रावला पळया मोगाच्या भाव भयणीनो
ताणी सूख केल्या गी सूख करूंक ना आनी घोव बगसूंक तयार ना. आनी एक कितें म्हळ्यार एका चेडवाच्या आवय बापायन कितें तांच्या मोदें सोडवणें जालें आनी अशें आवय बापायन जावया वयर केस घाली. आवय बापायन घाल्ली, बायल्यान घाल्ली न्ही. हो बायलेक स्विकार करूंक तयार ना. ते बायल म्हणटा हांवें कितें केलें, म्हज्या आवय बापायन केल्लें न्ही, तूं तांची शिक्षा म्हाका कालाक दिताय. आयकच ना, तयारच ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, बगसूंक तयार नासल्यार कुटुंबां एक जावंक बारीक कश्ट. जर तर कुटुंबान बोगसाणें ना, कुटुंबां सांगाता जिवंक साधना, मोगाचो संतोष मेळोंक साध्यच ना. तेतून पयलो गरजेचें आमी एकामेका बगसी जाय. मदर थेरेसा म्हणटा, इफ यू वॉन्ट टू एक्सपिरियन्स लव, लर्न टू फॉरगिव्ह. इफ यू वॉन्ट टू एक्सपिरियन्स लव, लर्न टू फॉरगेट. जर तर तुमकां मोगाचो अनुभव करूंक आसा तर पयलो बगसूंक शिका. मोगाच्या भाव भयणी, आमी बगसूंक शिकाजे. एकामेका बगसूंक शिकिल्या वरवीं आमी सांगाता जियोंक शकतले. सांगाता जियोंक शकल्या वरवीं आमच्या थंय मोग वाडटलो, मोगाचो संतोष आमकां मेळटलो. चवथें जावन आसा सॅक्रिफायस, त्याग केल्ल्या शिवाय मोग करूंक साध्य ना. हें जेजून सुद्दां आमकां शिकयलां. पळय, जेजूचो मोग संपूर्ण मोग. कित्याक ताणें सर्वस्व त्याग केलें. आपणाच ताणें आपणाकच त्याग केलें. कुर्सार आपणाचो प्राण सयत त्याग केलो. देर इज नो लव विदाउट सॅक्रिफायस. जर तर मोग आमी एक नाणें म्हूण पळयलें जाल्यार त्या नाण्याचें दुसरें रूप या दुसरें फूड जावन आसा सॅक्रिफायस या त्याग. मोगाच्या भाव भयणीनो, त्याग काजारी जिवितांत मस्त गरजेचो. कित्याक म्हळ्यार दोन मनोस्थितीची व्यक्ती सांगात येतात. दोन मनोस्थितीची व्यक्ती सांगात येत आसतना कित्याक म्हळ्यार स्त्री ताच्या कुटुंबांत ताच्या आचरणा प्रमाणे, ताच्या संप्रदाया प्रमाणे वाडिल्लें, आनी दादलो ताच्या कुटुंबांत, ताच्या वातावरणांत, ताच्या संप्रदाया प्रमाणे वाडिल्लो. आनी ही दोन संप्रदाय सांगात येतना, दोन मनोस्थिती सांगात येतना खंडीत जावन सोडवणें जावचें, ह्या चिंत पान बदलावणी येवचें, हें वाजबी जावन आसा, हें साहस जावन आसा. आनी अशें आसता आसतना भोव गरजेचें त्या दोगांनी सांगाता जिये जाय जाल्यार त्याग. थोडे हांवें त्याग करीचे, थोडे ताणें त्याग करचे. आनी ते दाळा दोगां जाणांनी सांगाता जियोंक साद आसा. आमी जर तर एकल्याकच खेळून रावल्यार, तुवें तशें जायचें, अशें जायचें, बदलावण जायचें म्हण चिंतून रावल्यार तें साध्य ना. डोंट गो टू चेंज दी अदर पर्सन. एकलो सायकोलॉजिस्ट म्हणटा, डोंट गो टू चेंज दी अदर पर्सन. साध्य ना. आमी दुसऱ्यांक चेंज करूंक साध्य ना. महात्मा गांधीन म्हणलें की, इफ यू वॉन्ट टू सी द चेंज इन द वर्ल्ड, फर्स्ट चेंज युअर सेल्फ. तुकाच तूं बदली कर. ते देखून आमची तुमची लग्न जिवीत बरी जायची जाल्यार पयलें जावन तुमी तुमच्या सांगात्या प्रमाणे तुमची जिणी बदली ह्या रुपीत करूंक तुमी प्रयत्न करीचे. इल्लें एडजस्टमेंट करीचे. एडजस्टमेंट नासतना कांय करूंक साधना. एका रिक्षार फाटल्यान बरयल्लें, वंते एडजस्ट मलपी म्हणून. म्हळ्यार काय म्हळ्यार तिशी निशीन वताना रिक्षा तिशी निशीन वता आसतना तेतून वंते एडजस्ट मलपी, इल्लें एडजस्ट करा, हांव इल्लें तेणें वता म्हणून. तशें तुमची लग्न जिवीती तशेंच. तुमची 3 टायरांची रिक्षा न्ही, 3 टायरांची रिक्षा कशी, एक तुमी टायर, एक तुमचो नवरो या पतीन टायर, आनी एक टायर जेजू. आनी ते थमा वसाचें जाल्यार वंते एडजस्ट मलपी ना जाल्यार तिशी निशीन वता. एक टायर तेणें, एक टायर येणें. मद्दें आसलें काय जाता रिक्षा म्हूण सकयल पडटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, इल्लें एडजस्टमेंट करीचे. लायफांत तुमच्या जिणयेंत, काजारी जिणयेंत सद्दां एकामेका सांगाचें, वंते एडजस्ट मलपी जायचें. हें त्या दळा मात्र जिणी बरी संतोशान वचूंक साध्य आसा. पूण आमकां एडजस्ट घालूंक कश्ट कित्याक म्हळ्यार आजकाल इंडिविज्युअलिजम सॅक्रिफायस करूंक मनशाक कस जाता. कित्याक म्हळ्यार सॅक्रिफायस म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आय लव हिम मोर दॅन माय सेल्फ. हांव तासो म्हज्या प्रास चड मोग करता, आनी तो सॅक्रिफायस जावन आसा. जेजून पळय मनशाक असो आपल्या प्रास चड ताणें मोग केलो. ते देखून ताणें आपलो जीवच समर्पिलो. आमच्या पासून ताणें समर्पिलो. देवा बापान आमचो आपल्या बुरता पास आपल्या प्रास चड मोग केलो. ते देखून आपल्याच पुताक ताणें संवसाराक ओपून दिलो. जर तर तुमच्या पती साकी तुमचो तुमी चड मोग केल्यार तुमकां सॅक्रिफायस करूंक साध्य ना. जर तर पतीने प्रास तुमचो तुमी मोग केल्यार तुमच्या पतीनेचो तुमी मोग करूंक साध्य ना. तितून पयलें लर्न टू सॅक्रिफायस, त्याग करूंक शिका. आनी जितले त्याग तुमी करतात तितले संतोष तुमच्या जिणयेंत येतलो. आनी एक गरजेचे विशय जावन आसा, डोंट ब्लेम. एकामेका ब्लेम करूं वचनाकात. ब्लेम काल म्हणजे सूख मांडून घेवचें, मागोवन घेवचें. तूं सुखीदार म्हूण सांगचें, हें तुज्या वरवीं, सगळें जालें तुज्या वरवीं, हें नातलें जाल्यार कांय जातें ना म्हणून दुसऱ्यांचे आमी रागार जावचें. आनी अशें काजारी जिवितांत झगडीं जातात खंडीत. हांवें सडावच जावचें आसा. When your child is small, don't fight in front of the children. तुमची भुरगीं ल्हान आसतना
भुरग्यां मुखार जगड नजो मनोशास्त्री म्हणटात सायकोलॉजिस्ट म्हणटा कित्याक भुरग्यांच्या सायकोलॉजीवर मस्त इफेक्ट पडटा ते देखून भुरगीं ल्हान आसतना भुरग्यां मुखार जगड नसो कुडा भितर वचून दार घालून भितर झगडाचे भुरग्यांक कांय कळूं नजो पूण व्हड जात्यात हांवें म्हणचे व्हड जात्यात भुरग्यां मुखार व्हड म्हळ्यार जाणवयेन वाडिल्लीं भुरगीं आसतात पळय तांच्या मुखार झगडा कित्याक ते तेन्ना भुरगीं म्हणून दी हे आमच्या आवय बापाय थकली ना इतली वाट लावन जाल्यार आतां ही भुरग्यां मातशें झगडटात म्हणून सांगून इल्लें इंचो दी तशें म्हणून तुमचें इल्लें झगडें रावून दी ते देखून व्हडलीं जाल्यार उपरांत घरा भितर रुमा भितर वचून झगड नाका भायर झगडा भुरग्यांची इंचोणी म्हणून आयकून इल्लें म्हणून तुमचे झगडे रावचे आनी एक बेस्ट सजेशन म्हजें तुमकां केन्ना जाल्यार राग आयला एकामेका वेळार आनी एकामेका कडेन तुमकां उलोवंक म्हूण बगता न्ही ते जाल्यार कालें करा म्हळ्यार झगडें करूंक आसतना राग आयला म्हूण बगल्या वेळार न्हवऱ्याक सांगा या व्हंकलेक सांगा आज आमी रेस्टॉरंटाक या म्हणून हॉटेलाक वसा आनी हॉटेलांत वचून झगडें करा कित्याक ते ती सगळीं पळयतात सगळ्या मुखार झगडें करूंक जायना तें बरें हळू रितीन झगडें करचें घरा जाल्यार दोयी कोयती आनी कुंडलीं पुरो भायर येतात थंय कांय उडोवंक साथ दिना तें उडयल्यार तुमकां उडोवन भायर उडयतात ते देखून बेस्ट तुमकां झगडें करूंक मन आसल्यार कांय करा रेस्टॉरंटाक वसा आनी थंय वचून झगडें करा ते जाल्यार तुमचो इल्लो टेम्परेचर इल्लो सेकेंड आसता हलतार झगडें करयात पुरा इत्यार्थ सारकें जाता मोगाच्या भाऊ भयणीनो झगडें करचें म्हळ्यार कोणाची सूख धरची न्ही आमी सडावच जण झगडें करचें कालें आसा म्हळ्यार कोण सुखीदार म्हणून दाखोवच्या खातीर तूं हें केल्लें हें तुज्या वरवीं जाल्लें हें म्हणून इफ यू वॉन्ट टू फायट फॉर अ सोल्युशन नॉट द प्रॉब्लम आमी झगडचें प्रॉब्लमा खातीर ही कारण कितें म्हूण सोदून काडचें आमचें मूळ जावन आसा आनी ताचे वरवीं आमच्या झगड्याक अंत्य ना जर तर तुमच्या झगड्याक अंत्य जायचे देन फायट फॉर द सोल्युशन कितें परिहार जायचे म्हणून परिहारा खातीर मोगाच्या भाव भयणींनी एकामेका कडेन आर्ग्यू करा वार्तालाप करा आनी त्या दाळा एकामेका उलयता आसतना खंडीत जावन तुमची दोगांयची मनोस्थिती सांगाता मेळून एक सोल्युशन वेगळी मेळटा आनी जेन्ना सोल्युशन मेळटा तुमच्या झगड्याक अंत्य आसा ते देखून डोंट फायट फॉर द प्रॉब्लम फायट फॉर अ सोल्युशन हें भोव गरजेचें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सडाव जावन कालें करता म्हळ्यार एकामेकाक दुरसोन आसता ही एक म्हजी बायल खंयतान मेळ्ळी देवा म्हज्या तो एक दीस खाल्या खातीर रेस्पेर जालो म्हणून म्हाका चान्स मेळ्ळ्यार हांव रिवायंड करूंक कॅसेट मेळ्ळ्यार हांव त्या दिसाची हें आपणें म्हजे कॅसेटींतले पीस काडटा म्हजे लायफ एक विडियो कॅसेट जाल्यार तो दीस आसा न्ही काजार जालो तो ते काडून सोडटा म्हणून कर्सिंग द डे मोगाच्या भाव भयणीनो डोंट कर्स द डे कितें घडलां तें वायट म्हूण चिंता नाकात हर एक कितें जावचें बऱ्याक तुमकां देवान दिल्ली पतीण तें एक देणें जावन आसा हांव सांगना पळयत पुस्तक सांगता सिराक सोपूक अध्याय 26 उतरां 24 वचून पळया तशेंच सिराक सोपूक अध्याय 36 उतरां 17 वचून पळया तुमची पतीण देवान दिल्लें देणें हें देवान सांगचें उतर तशेंच तुमचो पती देवान दिल्लें देणें तुमकां जावन आसा ते देखून पती पत्नी एकामेकाक आसचें देणें इट इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड काल्या खातीर गिफ्ट दिलें धर्म्याक न्हय कित्याक म्हळ्यार ताचे थावन देवाचो मोग तुमी अनुभव करच्या तुमच्या पत्नीने थावन तुमी तुमचो जेजू क्रिस्ताचो मोग अनुभव करच्या तुमच्या पती थावन तुमी जेजू क्रिस्ताचो मोग अनुभव करचे म्हळ्या खातीर तुमकां देवान इनाम दिला एक पतीक एक पत्नीक आनी तो मोग अनुभव करूंच्या तुमच्या हातांत जावन आसा तुमच्या हातांत आसा तें बळ हें तुमी कशें करी येता पयलो मोग दिवन यू कॅनॉट एक्सपिरियन्स लव अनलेस यू गिव लव संवसारांत आसच्यो हर एक वस्तू दुसऱ्या वटो आमी वांटून घेतात ते उणें जावन येतात फॉर एग्जाम्पल आमचे कडेन पयशे आसल्यार पयशे आमी दिवनूच गेल्यार परतून जोडिना जाल्यार ते उणें जावन येतात तशेंच घरांत एक 10 किलो साकर आसून शेजारची येवन म्हाका इल्ली साकर दी म्हळ्यार साकर दिता तशें दिवनूच वचून गेल्यार ती साकर उणी जाता पूण संवसारांत अशी एकच वस्त पेल्याक दिल्ल्या वरवीं ती उणी जायना पगार दोडती जाता आनी ती जावन आसा मोग मोगाच्या भाव भयणीनो ते देखून तुमच्या पतीक या तुमच्या पत्नीक मोग दिवच्यान कंजूसगिरी करनाकात टॅक्स घालनाकात ताका या ताजे वयर सरचार्ज आनी कालें पुरा घालनाकात कोलें पुरा टोल घालनाकात खंयचेंय गरज ना फ्री जेजून मोगान फ्रीली मोग दिला तुमी एकामेका फ्रीली नो कंडिशन्स नो क्रायटेरिया कतेंच शर्त नासतना मोगाच्या भाव भयणीनो एकामेकाक मोग दिया आनी ते दाळा तुमच्या जिणयेच्या मोगान तुमकां संतोष दिसतलो तुमचो मोग संतोशान संपूर्ण जातलो असलो मोग तुमकां मेळोवन दी म्हूण आमी मागता कुटुंबाक आमी मान करता आसतना कुटुंबाचे जिविता विशयंत अर्गां दिवन जेजूक हे कुटुंबाचें गीत आमी गावया आमेन घरान म्हज्या कुटुंबान म्हज्या घरान म्हज्या कुटुंबान
moja, geran moja, Kutman, Kutman moja, geran moja, Jesu, Jesu, tuye, rao ko Jesu, tuye, Jesu, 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 tuye, rao ko Jesu, tuye, Kutman moja, ek वोट दी तो हंगदा Kutman moja, ek वोट दी तो Kutman moja, मैं पास दी तो Kutman moja, मैं पास दी तो Jesu, Jesu दी तो एक वोट मैं पास एक वोट मैं पास दी तो Jesu, Jesu दी तो एक वोट मैं पास दी तो कूटा मुझे सुन तो संडोर तो संगता कूटा मुझे सुन तो संडोर तो कूटा मुझे उल्लासन भरतो कूटा मुझे उल्लासन भरतो Jesu, Jesu दी संतोष उल्लास भरतो Jesu, Jesu दी संतोष उल्लास भरतो Jesu mogal tuye Jesu mogal tuye Jesu dayal tuye Jesu dayal tuye Jesu Jesu tuye Jesu Jesu tuye Rao ko Jesu